पागेवंत जुवांवाचे दुसरे चिटीवेले वाचप. बापान आमकां जशी आज्ञा केल्या तशी स्वता प्रमाणे तुजी भुरगीं चलतात म्हूण पळयून म्हाका खूब आनंद भोगता. बाय, हांव तुका आतां बरयता जाल्यार नवी आज्ञा दिवंक न्हय. बोगोर अरंबाक आमकां दिल्ली तीच आज्ञा. आनी हें मागणें करता, एकामेकाचो मोग करुया. मोग करूंक आनी ताच्या आज्ञे प्रमाणे जिवंक एकूच. अरंबाक ठावन तुमी ही आज्ञा आयकल्ल्या, तिचे प्रमाणे चलुया. जेजू क्रिस्त मनशां स्वयं घेवन आयलो म्हूण मानून घेनात. तसले जायते बुलवणे संवसारांत शिंपडल्यात. बुलवणे म्हणल्यार तेच, क्रिस्ती विरोधी म्हणल्यार तेच. चोत्रायन चलात, नाजाल्यार सगळो तुमचो वावर निर्फळ जातलो आनी तुमकां पूर्ण इनाम मेळचें ना. जो कोण क्रिस्ताची शिकवणे भितर रावना, बोगोर त्या वन पेल्यान वेता, ताच्या सव्या देव ना. जो कोण ताणें शिकयलां तें सांबाळटा, ताचे सवे बाप आनी पूत आसात. देवाचें उतर हें, देवाचे बोट उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त म्हणुया. सर्वेस्पराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. नितळ निर्मळ जिविताची सर्वेस्पराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. ताची खुशी पाळटात ती, सगळ्या काळजान ताका सोदतात ती खरेंच सुकेस्त. सबाब, सर्वेस्पराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. सगळ्या म्हज्या काळजान तुकाच हांव सोदीत आसां. तुजी आज्ञा वेलो म्हाका कोडसरूंक दिवं नाका. तुजेर पातो करिना जावंक तुजें उतर हांव काळजांत बाळगून दवरतां. सबाब, सर्वेस्पराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. तुज्या चाकराक भलेपण दाखय. म्हजें जिवीत बागी जावं. तुजें उतर सांबाळटलो. तुजी विचित्र समूट नियाळूंक म्हज्या दोळ्यांक उजवाड दी. सबाब, सर्वेस्पराची समूट सांबाळटात ती खरेंच सुकेस्त. उद्गार. Soy sorvesvara, soy sorvesvara, soy sorvesvara, soy sorvesvara. गोठ रावात आनी तुमच्यो तकल्यो उखलून दवरात, कित्याक तुमची सोडवण लागीं पावल्या. Soy sorvesvara, soy sorvesvara, soy sorvesvara, soy sorvesvara. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जशें नोआच्या काळार जालें तशेंच मनशाच्या पुताच्या काळार जातलें. नोआ तारवांत भितर सरलो तो दीस पर्यान लोक खाता पियेतालो, लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसलो. त्या म्हणसर पर्याळो आयलो आनी ताचे वरवीं ती सगळीं नाटक जालीं. आनी जशें लोटाच्या दिसांनी घडलें तशेंच जातलें. लोक खाता पियेतालो, विकतालो आनी विकतें घेतालो, लायता रोयतालो आनी घरां बांदतालो. पूण ज्या दिसा लोट सोदामांतलो
भायर सरलो त्या दिसा स्वर्गार तावन उज्या आनी गाणकावचो पावस पडून ताचे वरवीं सगल्यांचो भस्म जालो. मनशाच्या पुताची परोक्षणी जातली त्या दिसा तशेंच जातलें. तो दीस येतोच कोण पाचार आसतीत आनी तांची मुस्तायकी घरांत आसात जाल्यार ती व्हरूंक ताणें सोकोल येवचें न्हय. तशेंच शेतांत आसात ताणें फाटीं वेचें न्हय. लोटाच्या बायलेक कितें घडलें ताचो उगडास करात. आपलो जीव सांबाळूंक सोदतात ती आपलो जीव इबाड करतली आनी आपलो जीव इबाड करतात ती आपलो जीव वाचयतली. हांव तुमकां सांगता, ते राती 2 जाणां एका अंथरुणार न्हिदतलीं आसतलीं, पूण तांतल्या एकल्याक व्हरतले आनी दुसऱ्याक सांडटले. 2 बायलो एका दांट्यार दाळून आसतल्यो, पूण तांते एकल्याक व्हरतले आनी दुसऱ्याक सांडटले. ताणें जेजू लागीं विचारलें, सायबा खंय? आनी ताणें तांकां सांगलें, मोदें आसत थंय गिडूय एकटवतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानये. वाकाणणी तुका क्रिस्ता. मुखेल बोल. सायबा खंय? नियाळकादार. देवाचें राज कितें आनी कशें तें दिसून येता, आनी कोणाक तें सोड केलां तें आमी खालच्या नियाळांत वाचलां. आयज जेजू फुडें उलोवन म्हणटा, हें राज कितें तें समजून घेनात आनी आनीक तें जिवंक वावरिनात, जाल्यार न्हंयच्या तारवा भाशेन वो सोदोमाच्या लोटा भाशेन आमची असली घोट जातली म्हूण दाखोळ करता. कितें जेजूक सांगूंक सोदता, देवाचें राज आमच्यान पयलें आमी ओळखून घेवंक जाय, उपरांत तें दुसऱ्याक परगटूंक जाय. देवाचें राज म्हणल्यार संबंद आनी मळां तें भावपणान जिवंक जाय. तुका मेळ्ळां जाल्यार तें तूंच घेवन राव नाका, वो आपलेपणान गर्वान भरून तुजी पदवी चलय नाका, वो तुजेंच नांव घेवन जियेनाका, पूण तें दुसऱ्यांक वांट, दुसऱ्यांक फावो कर. ना तर आमचे लागीं पवित्र आत्म्याची फळां आनी देणी आसुनूय आमकां ती दुसऱ्यांक वांटूंक मेळची नात. कित्याक आमच्या गर्वाक आनी आपलेपणाक लागून, मोजेक आनी फलगांक लागून, नांवांक आनी पदवेक लागून. त्या पासत जेजू आमकां शिटकायता, देवाच्या राजाची बियां म्हजे लागीं आसत जाल्यार ती कोरण्यांतल्यान, बऱ्या उतरांतल्यान, वागणुकेंतल्यान दाखोळ करताय तेन्ना आमी मोगाचें, शांतीचें आनी एकचाराचें राज बांदूंक पावतात. म्हजो थाराव. देवान आपल्या राज्याची देणी दिल्यांत तर गर्वान, पदवेन न्हय, पूण मोगान, शांतीन ती दुसऱ्यांक वांटली.